नमस्कार कोंकणी मोग्यानो, हांव आर.जे. ROQUE VAZ, गांव फातोर्डा सालसेत गोंय. कोंकणी उलोय लंडन फुलोय आवाज 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK. सादर करता एक कविता, बाल्का जेजू. बाल्का जेजू कविता रचपी कवी बाब DELUR सुनामी, गांव लोलये काणकोण गोंय. तर आयकात, बाल्का जेजू. बाल्का जेजू, तूं म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत जल्मून ये. बाल्का जेजू, तूं म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत जल्मून ये. हांव दितां तुका म्हज्यान सुवात, उजवाडीत कर तूं म्हज्या काळोखी जिविताची रात. नातालाच्या रात्रीक ह्या गोरवाच्या गोट्यांत नाका, तूं म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत जल्मून ये. तूं म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत जल्मून ये. तुंपाचो धमधमीत तुका परमळ शिपडायता, येवकाराच्या गितांनी तुका परगट्टा. मोरये मायक उक्ती काळजाची दारां, नखेत्र बावाडताचें हांव म्हज्या दारांत पेटयतां. पोरजोळ ताजो तूं पळोवन ये. तूं म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत जल्मून ये. तूं म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत जल्मून ये. उतरांनी हांव भरतां म्हज्या भक्तीचो परमळ. विस्वास तुजेर आसा म्हूण म्हजो कितलोच खोल. त्या आंज वडव्याच्या आवाजांत हांवूय म्हजो ताळो मेळयतां. त्या भक्तीभरीत आवाजाच्या दिशेन तूं ये. तूं म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत जल्मून ये. तूं म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत जल्मून ये. हजार मेण वातींचो उजवाड सांठयला हांवें. म्हज्या ह्या दोन दोळ्यांनी म्हजी तुवेंनूच दिल्ली ही जीण पेटयला हांवें तुज्याच विस्मितांनी. हो करुणायेचो प्रकाश तूं स्विकारून ये. तूं म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत जल्मून ये. तूं म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत जल्मून ये. कूड ही म्हजी रिती करून तातूंत तुजी वस्ती. दान कर म्हाका एक शक्ती, तुजी करूंक हांवें सदांच भक्ती. नितळ दवरलेले ह्या वाटेन तूं वस्ती करूंक ये. गोरवाच्या गोट्यांत नाका, हांव म्हज्यान सुवात दितां तुका. तूं म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत जल्मून ये. तूं म्हज्या काळजाच्या गोट्यांत जल्मून ये. खुशाल नातालां.